मोगाच्या बाबडीनो, एक व्हडलो बिझनेसमॅन आसलो आनी एका दिसाक सकाळी फुडें एका व्हडल्या हॉटेलांत आपलो नास्तो घेतालो आनी जेन्ना त्या हॉटेलांत तो च्या पितालो तेन्ना ताची नदर भायल्यान गेली रस्त्याचेर आनी रस्त्याचेर थंयसर एक ल्हान सोपुल्लो भुरगो मेडो पिंजलोल्या आंगल्या घालून थंयसर आसलो आनी ताचे लागीं भायल्यान रावून कितेंय खावूंक ताचे लागीं मागतालो. वो बिझनसमॅन दोयाड मोवाड काळजाचो त्या भुरग्याक पळोवन ताका ताचें चुरचुरें दिसता आनी नस्तो करतालो थंयसर उठ्ठा हॉटेलाच्या भायर वेता आनी भुरग्याच्या हाताक धरून भितर तो ताका हाडटा आनी आपणा बरोबर नुस्त्याक बसयता आनी ताका नुस्त्याक बऱ्यो बऱ्यो वस्तू खावूंक ताका हाडटा. जेन्ना हो सोपुल्लो भुरगो खावपाक तो सुरू करता पूण खाता तेन्ना मोदेंच बंद जाता आनी खावपाचें बंद जावन रडोंक लागता. दोळ्यांतल्यान दुकां भायर सरतात आनी हो व्हड बिझनसमॅन ह्या भुरग्याक सोपुल्ल्या भुरग्याक पळयता. हो नुस्तो खावचे सुवातेर भुरगो रडोंक लागता आनी तेन्ना हो बिझनसमॅन ह्या सोपुल्ल्या भुरग्याक विचारता, तुका कितें जालें? कित्याक तूं रडटाय? नुस्तो बरो ना? आनी तेन्ना ह्या सोपुल्ल्या भुरग्यान त्या बिझनसमॅनाक असो जबाब दिलो, असलो नुस्तो हांवें म्हज्या जिवितांत केन्नाच खावूंक ना. कितलो रुचीक आनी बरो नुस्तो तो. मोगाच्या बावडीनो, हो सोपुल्लो भुरगो जेन्ना हो नुस्तो चाखलो दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवलीं. कित्याक? इतलो बरो नुस्तो रुचीचो केन्नाच ताणें आपल्या जिवितांत खावूंक नासलो. मोगाच्या बावडीनो, आयच्या सेवा धर्माचो आमचो विशय देवाच्या उतराची गोडसाण चाखुया. देवाच्या उतराची गोडसाण चाखुया. ह्या सोपुल्ल्या भुरग्यान जेन्ना ह्या नुस्त्याची रूच चाखली, गोडसाण चाखली, पयलेच फावट आपल्या जिवितांत दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवलीं. इतलो बरो नुस्तो तो आसलो. मोगाच्या बावडीनो, तेच परी आमच्या जिवितांत ह्या देवाच्या उतराची गोडसाण आमकां आसूंक जाय. आनी ह्या देवाच्या उतराची गोडसाण आमकां कशी मेळटा? केन्ना मेळटली? जेन्ना आमकां ह्या देवाचें उतर आमी वाचतले, देवाच्या उतराच्या मोगान पडटले. वाचलें म्हणटच बेश्टेंच काडलें वाचलें म्हूण जायना, पूण ताची खरी रूच गोडसाण आमच्या जिवितांत आमकां मेळटली जाल्यार त्या उतराचो मोग आसूंक जाय. तें उतर कसलें तें आमी जाणा जावंक जाय आनी तें उतर आमच्या जिवितांत आमी वाचूंक जाय. जितलें आमी वाचतले तितली आमकां ताच्या देवाच्या उतराची रूच लागतली. मोगाच्या बावडीनो, स्तोत्र तिसांच्यार अशें म्हणटा, चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाड गोड. हो सर्वेस्पर खंय आमकां मेळटा काय? खंय ताची आमकां उतरां मेळटात काय मोवाड गोड? त्याच पवित्र पुस्तकांत त्याच देवाचें उतर हो सर्वेस्पर ह्या उतरांत आमकां मेळटा. मोगाच्या बावडीनो, आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें तें. आनी जुआंव आपल्या दर्शनाची खबर सांगता आनी तो अशें म्हणटा, आपल्या दर्शनांत
सर्वेस्परान अशें म्हणलें, वच दुताक वचचो तो कवडो घे आनी तो खा. आनी जुवांव येता त्या दुताक वचचो तो कवडो घेता आनी तो खाता, आपल्या तोंडान घालता. आनी तोंडान घालतोच तो कितलो गोड गोड मोव कशें ताच्या तोंडांत जाता. आयचो जबाब आमी आयकला. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. तोच तो जबाब. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. आनी जेन्ना जुवांवान हो चाखलो तेन्ना गोड गोड मोव उपरांत ताका संदेश मेळटा. आनीक एक फावट तूं वच आनी पोरसांक, देसांक आनी सगळ्या भासाच्या लोकांक तुजो संदेश दी. देवाचें उतर तांकां पावय. आनीक शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू जेन्ना देव मंदिरांत वेता, जंयसर लोकांनी बापाचें मागणेचें घर आसलें, वेपाराचो बाजार केल्लो. आनी जेजू हें पळयोवन सगल्यांक सोयती घेवन मार घालून धांवडायता आनी म्हणटा, म्हज्या बापाचें घर मागणेचें घर, म्हज्या मोगाचें घर. मोगाच्या भावणीनो, जेजू ह्या देव मंदिरांत दिसा दिसपटी वेतालो, देवाचें उतर उबो रावन लोकांक वाचतालो, देवाच्या उतराची परगटणी तो करतालो, शिकोण तो दितालो आनी देवाच्या उतराक दुसऱ्याच्या जिवितांत गोडसाण रूच तो हाडटालो. तो मोगाच्या भावणीनो, हेंच तें देवाचें उतर. ह्या देवाच्या उतराची नियाळ करतना आयज आमच्या जिवितांत पळोवया, कितले फावट आमी देवाचें उतर जिवितांत वाचतात काय? आमच्या दिसा दिसपटी इल्लें तरी तें देवाचें उतर काडून आमी वेळ काडून तें वाचतात काय? मोगाच्या भावणीनो, जेन्ना कोणूय मोगान पडटा तेन्ना तो आपल्या मोगयाक मेळूंक कितले त्रास तो काडिना, कितलो वेळ ताका दिवंक तो सोदिना. त्रास काडून, वेळ काडून, सॅक्रिफायस करून आपल्या मोगयाक मेळूंक वेता. ताचे सांगाताक तो वेळ साडूंक सोदता, ताच्या सांगाताक तो उलोवंक सोदता, ताची मोबाड गोड उतरां तो ताची आयकूंक सोदता. आनी हें सगलें करूंक तो कितेंय करूंक, कितलेंय सॅक्रिफायस करूंक तो कांसा जाल्या पासून वेळ काडून आपल्या मोगया सांगाताक वेळ सादता. मोगाच्या भावणीनो, जेजू तर खरोच आमचो मोगी, खरेंच ताच्या उतराची आमकां गोडसाण मोग आसा जाल्यार आमी कितलींय कांसा जावं, कितलींय टायर्ड जावं, कितलोय आमी बिजी आसूं, कितलोय आमकां वावर आसूं, पूण थोडो तरी आमचो वेळ काडून हें देवाचें उतर पुस्तक आमी उकोडटल्या, तें वाचतल्या, तें नियाळटल्या आनी गोडसाण आमच्या जिवितांत चाखून त्या प्रमाणे आमी जिवूंक वावुरतल्या. तर मोगाच्या भावणीनो, ह्या देवाचें उतर पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबान तें वाचुया. घडये आमच्या कुटुंबान पयत पुस्तक आसा ना? सगल्याच्या घरांत आसा. थोड्याच्या घरांत एकूच न्हय, 2-3 आसतलीं. हो एक वांगड्या लागीं एक तर आसतलें. पूण कितलीं जाणां आमी तें पवित्र पुस्तक थंयसर उलो तरेचेर टेबलाचेर आसा, कितलीं आमी दिसा दिसपटी तें पवित्र पुस्तक उकोडटा, वाचता आनी तें नियाळटात काय? तें आल्ताराचेर दवरूंक, घरांत दवरूंक एक शो पीस न्हय तो. पूण तो दिसा दिसपटी आमी जेवणाची गरज ते भाशेन दिसा दिसपटी तें वाचूंक, नियाळूंक आनी ताच्या प्रमाणे जिवूंक आमी वावरूंक जाय. दुसरे सुवातेर ह्या देवाचें उतर शिकूंक, ताची समजणी घेवंक जायते आमकां उपाय आसात. जायतीं आमच्या गोंया भायर पुस्तकां वयर
जायतीं शिबिरां आसात आनी जातात. कितलीं जाणां आमी ह्या शिबिरांत वचून देवाच्या उताची समजणी घेवंक आमी भावुतात काय? मोगाच्या भावणीनो, थोडो तरी वेळ काडून ही शिबिरां एटेंड करून देवाचे उतराची समजणी घेवंक ताची घोडसाण चाकुया. आनी तिसरे सुवातेर हें देवाचें उतर वाचूंक आनी तें दुसऱ्यांक परगटूंक जायती संदी आमकां मेळटा. जो आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटीज हांगासर आमी देवाचें उतर थंयसर वाचूंक जाता. जंयसर आमकां आमच्या जिवितांतल्या अनुभवांतल्यान ल्हानसो नियाळ करूंक जाता. पूण जायते फावट आमी भितांव, तो कितें म्हणटलो काय, म्हजो नियाळ कसो जातलो काय, ती म्हाका आसतली काय, उपरांत बोटां दाखयतलीं काय. आमी दुसऱ्याचें चिंताव, दुसऱ्याचें पळयताव. देवाचें उतर वाचूंक परगटूंक दुसऱ्यांक पळयनाका, दुसऱ्यांक भियेनाका, दुसरो कितें म्हणटा तें पळयनाका. तशेंच आमचे फिरगोसांनी कितल्यो संस्था आसात. दर एक संस्थांत आमचे जमातीक मिटिंगेक आमी हें देवाचें उतर नासतना मागणें सोंपोवचें न्हय. देवाचें उतर दर एका मिटिंगेंत तें वाचूंक आमच्या मागण्यांत तें आमी वाचूंक. तर मोगाच्या भावणीनो, आयज आमकां सगल्यांक आयचो विशय देवाच्या उतराची घोडसाण चाकुया. दिसा दिसपोटी हें देवाचें उतर वाचुया. आमच्या कुटुंबांनी तेच जाल्या उपरांत इल्लेशें तरी देवाचें उतर वाचून भुरग्यांक तांचेर इल्लो नियाळ करूंक आमचें कुटुंब आमी जोण एकलीं देवाच्या उतराच्या मोगान वाडूंक सगल्यांक आमकां ह्या आल्तारार येतलो जेजू ह्या उंड्या रुपान मासा रोगतान ताची घोडसाण थंयसर चाकूंक आनी ताचोच आदार ह्या देवाच्या उतरांत आमी वाडूंक जिवितांत तें देवाचें उतर जिवूंक सगल्यांक ह्या मिसाचे भेटीन देवाचो आदार मागुया.